सगळ्यांक प्रेसक वेरी गुड आफ्टरनून. आयज आनी एक खुशाल दीस, कित्याक यू कॅन सी बिहाइंड मी लेडीज पावर. आमी म्हणटा लेडीज पावर. जेन्ना एक चेडू जल्मता आमी तेका लक्ष्मी म्हणटा. अ बेबी एंजल इज कमिंग टू आवर लाइव्स. कित्याक म्हणटा आमी ते? बिकॉज वी फील प्राउड वेन अ बेबी गर्ल इज बॉर्न. आनी देन आमकां तेंकां एक बरेंशें एड्युकेशन दिता. तेंकां एक इंजिनियर ना जाल्यार डॉक्टर ना जाल्यार एक बरें गव्हर्मेंट सर्वीस जाय जाल्यार आमी तेंकां यू नो एड्युकेशन दिता. पूण वी नेवर थिंक ऑफ दॅट वी शूड एनकरेज वुमेन टू बी गूड पॉलिटिकल लिडर्स. जेन्ना ते धाकटे आसता आमी केन्ना म्हणना बाबा हांव तुका एक बरें पॉलिटिकल लिडर कोत्तोलो, हांव समाजाक बरेंशें करपाक आनी बरेंशें आमचें गोंय सांबाळपाक एक बरें चेडू एक बरें लिडर करपाक जाय. वी डोंट थिंक लायक दॅट, बट वी हॅव टू स्टार्ट चेंजींग दीस. बिकॉज म्हाजे फाटल्यान इतले स्ट्रोंग लेडीज आसा, सिनियर मोस्ट यंग सगळे जाण आसा. कित्याक आमी फुडें सरता? कित्याक आमकां आमचें गोंय सांबाळपाक जाय, आमचो एरिया सांबाळपाक जाय. आनी ताका लागून म्हाका खुशी दिसता कित्याक आयज आमचे वांगडार आनीक एक स्ट्रोंग लिडर आसा. ताजें नांव आसा प्रगती संदीप पेडणेकर. And she is here with all her supporters. She also fought the ZP election 2020 in Res Magus, that is the Saligaon constituency. Teka 1,700 votes miyale re teka. Ani ti bai jaan ek social worker 6 to 7 years asat. From 2012 she joined. Kityak aami bai satta? Kityak aamka ek borashe goye korpak jaye. तेका पासून एक चेडूं आसा, ताजो फुडार बरो जावपाक जाय म्हूण तें भायर सरला. सो हांव थँक्यू म्हणटा. आनी आयज आमी जॉयनींग कोत्तले प्रगतीचे वीथ ऑल हर वॉलंटियर्स. सो वी वील थँक्यू प्रगती. थँक्यू सो मच. स्ट्रोंग वुमेन पावर आनी सगळ्यांक तेंच्या सपोर्टराक पासून आता हांव रिक्वेस्ट करता प्रगतीक मातशी दोन उतरां उलोवपाची. कित्याक तेणे आम आदमी पार्टी कित्याक जॉयन केला? नमस्कार. हांव सगळ्यांक पयलीं तुमकां सगळ्यांचे वेलकम करता, प्रेस मिडिया तशेंच म्हजे इलेक्ट्रिसिटी म्हजे सगळे भाव हांगा जमलेले आसा तेंचे. आयज म्हाका खूब खुशी दिसता की हांव आयज आम आदमी पार्टीक जॉयन जाल्लें आसा. एक्चुली आयज जॉयन जाल्लें म्हणटा हें फक्त लिगली. हांव जॉयन जाल्लें आसा 5-6 म्हयन्या पयलींच, जेन्ना एक्चुली पॅन्डेमिकाचो वेळ आसलो आनी घरा घरांनी लोकां कडेन वचपाची खरी गरज आसली. आमी पळयता आयज आम आदमी पार्टीचो विश्वास सगळ्या जनते कडल्यान आमकां बरो प्रतिसाद मेळत आसा. लोकांचो विश्वास बसलेलो आसा ह्या पार्टीचेर. जेन्ना एक्चुअल गरज आसली पॅन्डेमिकाच्या वेळार घरा घरांक लोकांक संपर्क करपाचो, लोकांक वचून मेळपाचें, तेन्ना आमच्या ह्या आम आदमी पार्टीन रेशन डिस्ट्रिब्यूट करून एक बरें काम केल्लें आसा, लोकांक एक हेल्पाचो हात दिल्लो आसा. तशें आमी जेन्ना लोकां कडेन गेलीं तेन्ना आमी पळयलें की लोकांचे प्रश्न कितें आसा. लोकांक जे पॅन्डेमिकाच्या वेळार जॉब्स गेल्ले आसा,
घरांनी भुरगीं आसता, बायलां सफर जाता, लोकां कडेन पयशे ना, लोक म्हणटा आमी कितें करपाचें अशें वेळ. तेन्ना आमच्या केजरीवाल सरान हे सगळें लक्षांत घेवन लोकांच्या हिता खातीर कांय गॅरंटीज हे लोकांक फुडें दवरलेले आसा, कांय एश्युरंस दवरलेले आसा. लायटीची बिलां म्हणा, जावं वुमन एम्पावरमेंट, जॉब गॅरंटी, ह्या सगळ्या वयल्यान दिसून येता की खऱ्यांनी आयच्या काळा प्रमाणे आपाची गरज आसा, आम आदमी पार्टी फुडें सरपाची गरज आसा, ह्या पार्टीची गरज आसा सगळ्यांक. कित्याक फॉर द बॅटर गव्हर्मेंट आमच्या सगळ्यां खातीर, तुज्या माझ्या सगळ्यां खातीर, एक सामान्य मनशा खातीर हांव आयज फुडें सरलेलें आसा, ह्या पार्टीक जॉयन जाल्लें आसा. हांव सगळ्यांक फक्त एकूच सांगूंक सोदतां, आमी आतां ह्या इलेक्शनाक आपाक जिंकून हाडुया, सगळ्यांच्या प्रॉस्पेरिटी खातीर, फॉर द प्रोग्रेस आनी सगळ्यांच्या बेटरमेंट खातीर. थँक्यू. जय हिंद. म्हाज्या बरोबर आयज ही सगळी जी शक्ती जमलेली आसा, हांव तेंच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक सांगूं सोदतां, चला भायर सरोया आमी बायलां, चला एकवट जावया, आमी कितें करूं शकता, चला फुडें सरोया. जय हिंद. आनी सगळ्यांक जे कोण आयकता आयज, ऑल द लेडीज रिक्वेस्ट करता तुमकां, कित्याक आतां हो टायम येला एक बदल हाडपाक, आनी आमचे हातीनूच आसा ते. आमी पळयले काँग्रेसाक वोट मारले आमी, उडकी मारता बीजेपीन, ते पसून अच्छे दिन करून आमकां इतले त्रासान घातला. आय थिंक सो ऑल ऑफ यू ऑल वील अग्री टू दीस, त्रासान घातला आमकां हे पेंडेमीक टायमार पासून. ताका लागून आतां एकूच गव्हर्मेंट, एक न्यू गव्हर्मेंट आमकां पळोवपाक जाय, जेणेन काम केलां पेंडेमीक टायमान लोकां खातीर. एज प्रगती हॅज सेड, पेंडेमीक टायमार आमी पावल्या वीथ राशन, वीथ ऑक्सिमिटर, ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर, हॉस्पिटलां पासून आमी जॉन दिला सगळ्या लोकांक. वी हॅव बीन रिप्रेझेंटेटिव्ह अँड वी बीन फायटींग फ्रॉम पेंडेमीक टायम, जस्ट नॉट 4 मंथ्स बिफोर इलेक्शन. आतां आमी सारके प्लॅन करिना जाल्यार आमचें गोंय सांबाळपाक आमचें गोंय पिड्ड्यार जातलें. सो गीव अ चान्स टू आम आदमी पार्टी, लेट गूड गव्हर्नन्स अँड ऑनस्ट पॉलिटिक्स govern Goa state. Thank you very much. स्पेलिंग रॉंग आसा, शालिगांव शालिगांव. एक फोटोग्राफ घेऊया मी पुतून आणि विथ ऑल द गार्लंड्स.